सहज नमूद करून आणि एक सहज रिक्वेस्ट आसा उलयलाय हांव तर आमच्या आम्ही फाउंडेशन स्टोन घालत आसतना खूब आनंद जाता इतल्या खातीरच की लोलये एक गांव हो ब्युटिफाय जावचो वो अजय बाब तांचे मंडळ आनी बाकी सगळ्यांची एक इच्छा आशिल्ली मागीर कितें तरी वेगळेपण जें आसा न्ही ती ह्या पंचायती बाबतींत जावचें आनी ही गोंयच्या शेवटच्या जी पंचायत आसा आनी बरेचशेच लोक शिक्षणाच्या निमित्तान धंद्याच्या निमित्तान मायग्रेट जायत चल्ले आसा आनी अशा जाणटे बुजुर्ग अशा लोकां खातीर बाबा वॉकिंग पार्क म्हाका आसलो बसपाची वेवस्था अशें रम्य अशे जाग्यार करचे आनी तांकां ह्या गांवची शोभा वाडिल्ली आसा ताचो अनुभव जो आसा तो घेवचो अशा प्रकारची तांची इच्छा आशिल्ली आनी इच्छा पुराय करपाचे म्हणून आमी प्रस्ताव जेन्ना मुख्यमंत्र्याक दवरलो आनी तो रोखडोच मुख्यमंत्री मानून घेतलो वास्तवीक आमकां पयल्या सवणाक आमी मागिल्लें की आमकां 12-13 कोटी लागतले अशें आमी मागिल्लें आनी मागीर ताजेर विचार जालो की फर्स्ट फेज आनी सेकंड फेज अशे 2 फेजीस करच्यो आनी 2 फेजींनी हो प्रोजेक्ट पुराय जावचो अशा प्रकारचो विशय जालो आनी तातूंत आज पयल्या फेजीचें काम प्रत्यक्ष आज आमी सुरू जाता आनी म्हाका दिसता परत एक व्हिडिओ केल्लो आसा आनी व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन बारीक बारीकशी क्लिप्स जी आसा सोडलेली आसा आत्तां आमकां जनता खातें बाबा सांगलें पूण तें सारकें दिसपाक विज्युअल जायना पूण म्हाका दिसता व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान थोडे एक 2-3 क्लिप्स बाबा कशें ते व्हिडिओ आसतले कशें ते पार्क आसतले कशें ते सगळें जे आसतलें तुमचे समोर गेल्ले आसतले आनी खरेंच म्हाका दिसता की ह्या प्रोजेक्टा संदर्भांतले म्हणजे साधारण वर्सभर ताची चलतालें कितें करप कशें करप जें आसा न्ही आनी स्थानीक लोकांक विश्वासान घेवप आनी विश्वासान घेवन जें आसा न्ही तांकां करप आनी म्हाका दिसता म्हणजे आमचो अरविंद आसा तांची विशेश आचार तांची जमीन लागता आसता म्हणजे आचार्य अशा अनेक जाणांनी ह्या सगळ्या आपल्या चे मदती जे कूळ आशिल्ले मुखार आशिल्ले ह्या सगळ्यांनी ती मदत केली आनी तुमचे मुळेच असं न्ही खरें अर्थान लोलयेकारांच्या मदतीन म्हणजे हांवें म्हणून जावंक शकना एखाद्या गांव पयशे दितले एखाद्या अरे बाबा म्हणलें म्हणजे जावंक शकनाशिल्लें लोकांनी सहकार केले शिवाय ते जावंक शकनाशिल्लें म्हाका दिसता ह्या प्रोजेक्टा खातीर लोलये गांवच्या सगळ्या ग्रामस्थ लोक आसा जे जमीनदार आसा त्या बरोबर PWD सगळ्यांनी सहकार केले म्हणून तो प्रोजेक्ट जावपाक शकलो म्हणून हांकां सगळ्यांक आमी एक ताळे वाजोवन तांकां म्हाका दिसता आमी सादारणशे 2022 ते आत्ता पर्यंत म्हणजे आतां आमी 2026 पावले आतां ह्या टर्माचे एक 3-4 म्हयने 4-5 म्हयने सुटलेले आसा म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी एक म्हजेर एक विश्वास दवरलो आनी परत 2022 म्हाका निवडून दिलो आनी त्या वेळार रोखडेच म्हाका दिसता इलेक्शन जालें जातकच एक 3-4 म्हयन्या भितर आसा न्ही आमी काणकोण विजन आनी मिशन असो एक कन्सेप्ट म्हणजे दवरलो आनी ताचो रेस्पेक्टिव्ह सगळ्या पार्टीचे सगळ्या पक्षाचे लोक आसा न्ही तांकां आपोवन हाडले आनी खरें म्हाका दिसता आमी सगळ्या प्रकारचें राजकारण विसरून काणकोणच्या विकासा खातीर सगळ्या लोकांची भुमिका कितें आसूंक शकता आसपाक जाय अशा प्रकारचो प्रस्ताव आमी दवरलो आनी सगळ्यांक निमंत्रीत करून आसा न्ही मल्लिकार्जून कॉलेज जें आसा न्ही तातूंत थंय आपोवन हाडलें सगळ्यांक आपोवन हाडलें आनी म्हाका सगळे जाण म्हणजे जनार्दन मंडळी पासून सगळे जे वेगळ्या पक्षांचे लोक आसा ते त्या भेटीक आयले आनी कशा तरेन जें आसा न्ही इन्फ्रास्ट्रक्चर साधन सुविधा ह्या मतदारसंघात दिवपाक जाय त्या खातीर आमी कितें करपाक जाय खंय आसा तें ताजें रिकमेंडेशन जाता कोण कशें दितले म्हणजे ताजे खातीर बाकी सगळे म्हणजे वेगवेगळे पॅरामिटर्स काडले आनी ह्या पॅरामिटर्सच्या माध्यमांतल्यान की काणकोण विजन मिशन 2030 पर्यंत आसा न्ही काणकोण कशा तरेन विकसीत जावंक शकता अशा प्रकारचो तांचे कन्सेप्ट तांणी मांडलो आनी तातूंतल्यान आमी हळू फुडें वचपाक गेले आज लोलये पंचायतीचो बदल दिसता ताचो एक भाग आसा आमी त्या नंतर रोखडेच आमी विचार केलो की आमी ठरयलें की हांगा काणकोणाक इलेक्ट्रिसिटी सारके टोकाच्या कास्तकारांक आसा न्ही लायटीचे मेजर प्रॉब्लेम आसताले हांगा आसतले आगोंद आसतले म्युन्सिपालिटी आसतले सगळे कडेन म्हणजे पयलीं हांवें
जेन्ना अनुदान आयलो तेव्हाचे ट्रायबल सप्लनाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही आमी गांवडोळे खोतीगांव श्रीस्ता भागांतलो आसा न्ही जवळ जवळ सगळ्यांचे 70 कोटी तेव्हाचे वापरून आसा न्ही अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक शकले ना आनी तातूंत तो भाग जालो त्या वेळाचेर आमी दोनूय पंचायतीर येवपाक सोदताले पूण त्या वेळाचेर तो पूल नाशिल्लो की मागीर त्या पुला वयल्यान आमी हाडप असो विशय चालू आशिल्लो म्हणजे आनी कांय राजकारण्यांनी ताचेर खो घातलो आनी तो प्रोजेक्ट उरलो तो परत एकदां 2022 जेन्ना हांव परत जर निवडून आयलो त्या वेळाचेर आमी पयलीं आमी विचार केलो की लोलये गांवाचे अंडरग्राउंड आसा न्ही 100% जावपाक जाय आनी तो प्रस्ताव आमी ताणें घालो आनी म्हाका सांगपाक येता ह्या प्रोजेक्टा खातीर आमी 37 कोटी रुपया आमी खर्च केले आनी लोलये गांव आसा 100% आमी अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक आमकां यश आयलें काय म्हणते ना 100% आमी अंडरग्राउंड केलो त्यानंतर आमी म्युन्सिपालिटीचोय भाग अंडरग्राउंड केलो आनी त्यानंतर आमी आगोंद भागूय काम केलो सादारणचे आमी ह्या सगळे म्हणजे ट्रान्सफॉर्मर बदलप ह्या सगळ्या जे परत उरिल्ले आसा सगळे आसा म्हाकाय वाटलें आसा जवळ जवळ 220 कोटी रुपया आमी अंडरग्राउंड केबलिंग आनी इलेक्ट्रिफिकेशना खातीर खर्च केले म्हणजे तो आमचो काणकोण विजन आनी मिशन कल्चरचो भाग आमी कोणें शाबासकी दिवपाची गरज ना केन्ना केन्ना अशें कांय व्हिडिओ येता क्रिटिसायज करपाचे आनी लोलये गांवांतल्यान येता लोलये गांवांत कितें केलें अरे अशेंय व्हिडिओ येता तेन्ना तुमी केन्ना आयकना तुमी आं तुमी आयकना काय आयकना आयकता जाल्यार आयकना म्हणून सांग ना जाल्यार ना आयकला तुमी आयकला आमी आयकला म्हणजे हांव तांच्या याद करता म्हणजे जर आमी 37 कोटी रुपया आमी जेन्ना ते पयशे वापरले आनी ते अंडरग्राउंड जावन गेले ते भितरल्यान गेले ते वयल्यान गेले ना कांय लोकांनी दोळ्यांचेर पट्टी बांदली आनी ते जायसर उबी रावले दोळ्यान पट्टी बांदून फिरले ते तांकां दिसलें ना सारकें मरे आं म्हणजे तो अंडरग्राउंड केबल जायसर ताणें पळयलोच ना ताणें तूं कसा ना जालें आनी ते अंडरग्राउंड ते दोळ्यान पट्टी बांदून फिरले मागीर दोळ्यान पट्टी बांदून मनशाक ते अंडरग्राउंड जावन ते ही खरी दिसता हांव तुमकां सांगपाक म्हाका आनंद दिसता की आमी गेल्या वेळाचेर हांव 2022 आमी काणकोण विजन आनी मिशन कल्चरच्या अंतर्गत विचार केलो तेन्ना आमी थारायलें सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तो काणकोण करमल घाटांतलो आसा न्ही करमल घाट एक वॉल्त आनी त्या वॉल्ताचेर म्हणजे दर 8 दिसांनी एक्सिडेंट जातालो म्हाका दिसता वर्सांतल्यान 500 लोक ही एक्सिडेंटांत आसले तांकां ते बळी वतालेच वताले ही जेन्ना भयानक परिस्थिती तेन्ना दिसली आनी ताचेर उपाय करपा खातीर चक्क हांवें गाठलें तें नितीन गडकरीचें घर गाठलें आनी नितीन गडकरीचें घर गेलो आनी सांगलें अशा तरेची परिस्थिती म्हज्या मतदारसंघात जाता आनी काणकोण विजन आनी मिशन जो कन्सेप्ट आसा न्ही तो हांवें दवरलो आसा आनी म्हाका हांवें सांगलें अशें जी परिस्थिती आसा जाल्यार त्या परिस्थितीचेर मात करपा खातीर आसा न्ही एक लॉंग टर्म आनी शॉर्ट टर्म अशें 2 गजाली करपाचे आशिल्ले म्हणजे नितीन गडकरी म्हाका सांगपाक लागलो की तुजो हें सगळें जें आसा न्ही रस्तो जाता आनी 3-4 वर्सां वतलीं आनी 3-4 वर्सां जर वतलीं की जाल्यार तुजें तें वॉल्त आनी बाकी सगळें आसा न्ही त्या वेळाचेर अशेंच लोक जर मदत पावले जायतली जाल्यार हांवें सांगलें की म्हजी परिस्थिती दुर्दैवी जातली आनी त्याच क्षणाचेर ताणें डिसिजन घेतलें की आपलो वयस्कीक आसा न्ही अमोल बिराजदार जो आसा न्ही ताका दुसऱ्याच आठवड्याक धाडलो आनी ताका अमोलाक सांगलें की वचून तें खरें तूं पळयलो आनी तो दुसऱ्याच आठवड्याक आयलो आनी अमोलान पळयतलें जें आसा ताका सांगलें की अशी परिस्थिती आसा तें वॉल्त जें आसा न्ही पूर्ण रेक्टिफाय केले शिवाय तो रस्तो म्हणजे गुळ्यांतलो जो रस्तो आसा तो केले शिवाय हे एक्सिडेंट थांबचे ना आनी लागींच तांणी आमकां तें टेम्पररी हें दिवपाक आमचे खातीर 8 कोटी सँक्शन केले तें वॉल करून आसा अर्द रस्ते जाल्ले आसा ते कंप्लीट जाल्ले आसा आनी त्यामुळे ह्या 3 वर्सांत खंयचोच एक्सिडेंट जावंक ना आयकलो तुमी गुळ्यांतल्यान असो केन्ना एक्सिडेंट जालो वयतलो ना जाल्यार आसलो ही गजाल करपाक शकली आनी ताजे उपरांत आसा न्ही 1300 कोटी रुपया आसा तो आमकां बेनोडी टू पोळ्यां सँक्शन केलें की ते आमचे विजन आनी मिशन करचे खातीर
हांव परत एकदा तुमची घरांचे कोटी घालून विचारता की 1300 कोटी रुपया 1300 कोटी रुपया आम्ही सँक्शन जाला ते कोण्यापर्यंत जाय ते काणकोणपर्यंत थांबयलें ना ते गुळ्यापर्यंत थांबवंक ना तोपर्यंत पावल्या पोळ्यापर्यंत ताणें पेपर केन्ना वाचूंक ना गेली दोळे बंदूक नाचोवंक गेली टीव्ही केन्ना पळोवना गेली तो मोनो काय कितें तो मुखो काय कितें होय प्रश्न पडटा हो प्रश्न हांवें न्ही तुमी विचारपाची गरज आसा खरी परिस्थिती आज ताजे उपरांत हांव सांगपाक सोदतां ह्या लोलये पंचायतीचे आमी पंचायत फंड आसूं ती बरोबर सरपंच आमी खंयच्याच प्रकारची कमी करूं ना सरकारान म्हाका दिसता आमचो लास्ट जो विशय उरिल्लो आसा न्ही तो आमी 6.5 कोटी रुपया खर्च करून आसा न्ही आमी एक असो निर्णय घेतलो की ह्या लोलये पंचायतीचे अशें आमी करूं शकता काय न्ही एक सुद्दां रस्त्यार फोंडो ना असो प्रयत्न आमी केलो आनी त्या नंतर बाकीचे रस्ते आमी केलेच आनी लास्ट उरिल्ले आसा न्ही जवळ जवळ 54 रस्ते आसा बारीक मोठे त्या खातीर 6.5 कोटी रुपया आसा सँक्शन करून आमी कंप्लीट केलें आसा की आमी तें काम रोखडेंच सुरू जातलें ताका पयशेय सँक्शन जाले तें काम फक्त सुरवात केलेली आसा मागीर ताणें आयकूना काय मागीर त्या ह्या रस्त्यान ते अशे जे लोक अशे दोळ्यान पट्टी मारून दिली ते फिरना काय तें फिरना ना ते फिरना दिसना ही परिस्थिती म्हणजे ह्या लोलये पंचायतीक आमी कितें दिवंक ना जावंक ना असो एक सुद्दां गजाल उरची ना आनी त्यामुळे तुम्ही असो उलटो प्रश्न म्हाका विचारपाक गरज आसा बरोबर न्ही उलटो प्रश्न विचारपाक गरज आसा आनी तेय आमचे तुमी जर आमकां सोडून सांगलें सर हें उरलां तें उरलां आसा न्ही हांव आश्वासन दितां फुडल्या 6 म्हयन्या भितर आसा न्ही उरिल्लें सुद्दां तें काम आसा न्ही 100% पडाय जाता पूण तुमी दाखोवन दितले फक्त म्हाका दिसना हांवें म्हाका दिसता तें सरपंचाक दिसता तें अजय बाबा दिसता ते सगळे कंप्लीट केले दोळ्यान पट्टी बांदिल्ल्या लोकांची पट्टी काडात आनी तांकां सांगात खंय अशें सोदा आनी आमकां दिया म्हण दिता मुगो सांगपाक मगरी तांकां सांगात दोळ्याक जर पट्टी बांदिल्ली आसा ती काडात आनी ताका तेंय कंप्लीट केले आतां आमकां परत उरलो तो प्रश्न आसा न्ही उरला तो प्रश्न आमच्या तरुणा संदर्भातलो प्रश्न आमच्या तरुणाचो रोजगार संदर्भात आमी रोखडेच सगळें हें जातकच म्हणजे इलेक्शन जालें आतां प्रोसेस सुरू आमी करपाक एक यूथ डेव्हलपमेंट सेंटर आमी सुरू करता ते फाटें कारण अशें आज कितलेशेच भुरगे आर्ट्स ग्रेड्यूएट जाता कॉमर्स जाता सायन्स जाता आनी शेवटी ते एज्युकेशन घेतलेलें आसा न्ही ताका नोकरी खंय आसा तीच खबर ना आनी सो आज जर आमी स्टाफ सिलेक्शन माध्यमांतल्यान ते गेले आसत जाय स्टाफ सिलेक्शन माध्यमांतल्यान गेले आसत जाल्यार न्ही ते बरे प्रिपेर्ड नासत जर जाय जाल्यार ते परिक्षेक पास जायना बरोबर न्ही आनी परत एकदां त्या सर्विसेक म्हणटा हो एक भाग आमचें लक्ष घालप दुसरो रोजगाराच्यो संदी हांगा कितल्यो आसा शारांत वचून तो करूं शकता काय कितें बाकी आनी इंडस्ट्रीक तो मेळूंक शकता काय कितें ह्या संदर्भात विचार करता आसतना आमी शिकिल्ल्या किंवा न शिकिल्ल्या अशा 100% भुरग्यांचो विचार आमी नंतर ह्या सगळ्या गजालींचेर करता हाजे फुडें आमकां रस्ते करपाची गरज ना उदक दिवपाची गरज ना लायट दिवपाची गरज ना आमकां मनशाक आशिल्लें मनीसबळ जें आसा न्ही मनशाचें मनीसबळ आसा न्ही तें ह्या सगळ्या विकासा खातीर वापरपी जो मनीस आसा न्ही तो सारको दवरपाची गरज आसा आनी सारको दवरलो जर जाय जाल्यारच त्या गांवची समृद्धी आनी गांवचें गांवपण आसा टिकतलें आमी अशेंय सोडून दिलें जर जाय जर तरूण जर अशें शाहीन जावन जर अशें जर व्यसनाधीन जाले आसत जर जाय जाल्यार तो गांवांक त्रासदायक काय आवय बापायक त्रासदायक आनी ते घराकय त्रासदायक आसा म्हाका सांगपाक खूब गर्व दिसता हांव खंयच्याच प्रकारचे ड्रिंक्स घेना हांव खंयच्या मटका गुटका खंयच्याच जाग्यार म्हाका आसतना हांव खंयच्याच मारू देवतां ह्याच्या हातूंतल्यान बाबा म्हणजे अंधश्रद्धेंतल्यान हांव वचना म्हणजे हांव म्हाका पूर्णपणे म्हज्या कामाचेर म्हाका विश्वास आसा
आणि त्या वेळाचेर करता आसतना म्हजे कडेन काम करपी राजकीय क्षेत्रांत सामाजीक क्षेत्रांत कार्यकर्तो एक सुद्दां कार्यकर्तो म्हाका तितून दाखोवन हाडचो की हो ड्रिंक्स घेता आनी हो वेसनांनी गुटखा माटकांत आसा आनी सांगतो ताणें कितें सांगता न्ही राजा तशी प्रजा म्हणटा तशें न्ही हें सांगपाचें कोण गट्स करची ना पूण हांव गट्स करता कारण तो संस्कार जो आसा हांव पाळत आयिल्लो आसा हाज्या फुडें पडलो आनी तशा प्रकारची एक पिढी जनरेशन जें आसा आमकां तयार करचें आनी ह्या विकासाक पुरक असो गजाली करच्यो आनी त्यो गजाली करपा खातीर आमी विचार करता की यूथ डेव्हलपमेंट सेंटराच्या माध्यमांतल्यान एखादो भुरगो जर एखादो 11वी-12वी शिकता एखादो भुरगो ग्रॅज्युएट जाता जाल्यार तो खंयच्या बाबा उद्योग धंदो करूं शकतलो काय न्ही जाल्यार ताका 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग वर्सभराचें ट्रेनिंग दिवन आसा न्ही ताका पूर्ण ताका तो प्रोजेक्ट आमी तो सेटअप करचो आसा न्ही ताका सगळ्या प्रकारची मदत जी आसा आमी करतलो म्हणजे एखाद्या भुरग्याक जर सरकारी नोकरीच करपाक सोदता आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका त्या CBT ज्यो आसा परीक्षा आसा न्ही स्टाफची तो कसो आन्सर करतलो हाची आमी पयर एग्जाम्पल आमी सांगता पयर सरकारान जें आसा न्ही की पुलीस भरती संदर्भात आमी एक विचार केलो आनी पुलीस भरती संदर्भात विचार केलो आमच्याय प्रश्न आयला की पुलीस भरती परत ती स्टाफ सिलेक्शन जालें आतां कशें जावप ना असो एक प्रश्न आमच्या समोर आयलो आनी आमी एक रजिस्ट्रेशन सुरवात केलो की एक आमी ट्रेनिंग दवरुया फिजिकल फिटनेसाचें ट्रेनिंग दवरुया आनी केलं आसता जायत ज्या गतीन जो आसा न्ही संपूर्ण म्हणजे सांगपाक आमकां पयर असोच आमदार आनी मंत्री म्हाका मेळ्ळो आमकां सद्दां उठून तो फॉरेस्टा कडेन झगडीमत सोडटा अरे कित्याक तर झगडीमत सोडटा कायदो आसले रे कायदो आसा सरकार आसा आमी मंत्री आसा आनी आमकां कित्याक तें झगडीत मारचें पडटा म्हाका बाबा म्हाका मारचें पडना म्हाका खंयच्याच म्हणजे फॉरेस्टाच्या अधिकाऱ्या कडेन झगडीत मारची पडना त्या फाटलें कारण अशें की आमी सिस्टम समजून घेवपाची आसा आनी सादो सिस्टम समजून घेतना 2 गजाली म्हणटा आमी 3 गजाली अत्यंत म्हत्वाच्यो आमचे कडेन आशिल्ली केरी गांवांत जे आसा लायट दिवप वायल्ड लायफ सेंच्युरी नडखे गांवांत जो आसा रस्तो दिवप आनी सकयली तिरवाळ जो आसा वाड्यार जो आसा रस्तो दिवप ही आमची एक मोठी चॅलेंज आसता आनी खरें म्हळ्यार आमी एजवेळ फॉरेस्टाक झगडी मारपाचेच न्ही पूण आमी फॉरेस्टाच्या खंयच्याच अधिकाऱ्यांनी आमी सादे पोस्ट सुद्दां म्हणजे तांचे आमी झगडी मारूना आमी प्रॉपर प्रोसिजर समजून घेतलो आनी समजून घेतना आसतना ह्या 3 गांवां संदर्भांत जर आमी डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार आमकां गोवा वायल्ड लायफ बोर्ड लागता तांणी अप्रूवल दिवपाक जाय आनी भारत सरकाराचें वायल्ड लायफ बोर्ड तांणी अप्रूवल दिवपाक जाय गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन जो आसा न्ही मुख्यमंत्री आतां मुख्यमंत्री आसले कारणान हांव सभापती असले कारणान जो आसा न्ही हांवें तें करून घेतलो पूण परत प्रश्न येता आयलो तो की भारत सरकाराच्या वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन पंतप्रधान म्हणजे पंतप्रधान कशें मदत करतले असो प्रश्न निर्माण जालो आनी आमी म्हाका सांगता अवघ्या गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचें परमिशन आमी मुख्यमंत्र्याकडे घेतलें केवळ 1 म्हयन्याच्या कालावधीत जे आसा न्ही पंतप्रधानाचे आमी अपॉइंटमेंट घेवन आमी त्या खात्याचो वायल्ड लायफ जो मंत्री आसा न्ही भुपेंद्र सिंग यादव आसा न्ही ताज्या माध्यमांतल्यान ते आमचे प्रपोजल आसा न्ही आमी पंतप्रधानांचे सुद्दां क्लियर करून हाडलें खंयच्याच आमी फॉरेस्टाच्या अधिकाऱ्यांक आमी झगडी मारची पडली ना प्रॉपर चॅनल आसा आमी केलें आमी तें कामूय सुरू केलें आसा म्हणजे आमकां म्हणजे जर एखाद्या मनशाक इच्छा आसत जर जाय ताका अडचण नासता आनी म्हाका